आमचे बाप्पा स्वर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां तायलेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा, अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा, अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा, अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां काळ आमेन. भेटोवया उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर, जेजू जॉर्दान नदींत स्नान घेता. मागणें. देव कृपेचे माये, आमच्या पवित्र स्नाना दिसा केलोल्या भासावण्यांक थीर रावंक आमकां बळ दी, आनी तुज्या पुताची आत्म्यान बोल्लोली साक्षीदारां जावंक आमकां शिकय. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जा, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मिरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मिरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मिरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मिरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मिरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मिरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मिरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मिरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मिरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मिरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां काल आमेन. म्हज्या जेजू बोगोस आमची पातकां निवार आमकां एमकोड्यांतल्या उज्यांतली परगोतोरीन कश्टावतल्या आत्म्यांक सरकार वर बो करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो मिस्तेर. काना गांवांत लग्नाच्या वस्त्र्यांत जेजू उदक सोऱ्यान बदलता. मागणें. गोराब्याची राणी, आमच्या सांगाता सदांच तूं राव, आनी भोव करून आमच्या संकोश्टाच्या आनी अविस्वाशीपणाच्या वेळार तुजो पूत सांगता तितलेंय आमी करूंक तुजो आदार आमकां दी. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी,
आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायलेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे तायेसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे तायेसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे तायेसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे तायेसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे तायेसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे तायेसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे तायेसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे तायेसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे तायेसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे तायेसा अस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमची पातकां निवार आमकां एमकोडांतल्या उज्यांतली परगोतोरीन कश्टवतल्या आत्म्यांक सरकार वर बो करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो मिस्तेर जेजू मन बोदलात म्हूण सांगून देवाचें राज पोरगोडटा. मागणें काकळुत्सार आंकवारी आमचें मन पूर्णपणी आमी बदलपा खातीर आमकां कुरपा मेळूशी कोर आनी दर एके घोडयेक आमच्या जिवितांतल्यान शुभ वर्तमान पोरगोटूंक आमकां पवित्र आत्म्याची बळ शक्ती मागून घे. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मेरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे तायेसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बेगेंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे तायेसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बेगेंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे तायेसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बेगेंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे तायेसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बेगेंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे तायेसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बेगेंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे तायेसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बेगेंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलेले सुरेश पोर तुजे तायेसा
उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगेती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा. उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगेती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा. उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगेती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा. उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगेती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मुयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमची पातकां निवार आमकां एमकोडांतल्या उज्यांतली परगतोरीन कश्टावतल्या आत्म्याक सरकार वर भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो मिस्तेर ताबोर पर्वतार जेजूचें रुपांतर जाता. मागणें सोयंबाचे खोताबिणेर गोड सांबावलेली राणी तेर्साच्या मागण्यांतल्यान आमी जेजूचे मुखामोळ नियाळून आनी ताचे उपकार आमी जावन बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याची खुशालकाय आमी अणभवूंक पावूंक आमकां आदार दी. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायलेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट तुजे ताय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट तुजे ताय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट तुजे ताय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट तुजे ताय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट तुजे ताय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट तुजे ताय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट तुजे ताय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट तुजे ताय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट तुजे ताय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट तुजे ताय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मोरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमची पातकां निवार आमकां एमकोडांतल्या उज्यांतली परगतोरीन कश्टावतल्या आत्म्यांक सरकार वर भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो मिस्तेर जेजू पवित्र मिसाची भेट घोडटा. मागणें क्रिस्तांवाच्या आलाशिऱ्या मिसाचे भेटेंत पुरायेन वांटो घेवन आमचें जिवीत देवाक मोहिमा आनी आर्गां दितोलें अर्पण जावं दी. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जा. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस
आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मुइमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमची पातकां निवार आमकां एमकोडांतल्या उजांतली परगतोरीन कश्टावतल्या आत्म्यांक सरकार व्हड बो करून चड गरज आसलेल्यांक. नमन राणी काकुतीचे माये तुझके आमचें जिवीत अमृतानी बोरवसो आमी परदेशी बेशी बालकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या कोणान सुस्कार सोडून रुदोन करून माई तुका प्रार्थांव. आमचे दोळे शरक्तीनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तूं कोणवाले आनी मोकाल तुलो पांकवार मरे. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भगेन देवाचे माये आमचे खातीर माग जेजून बसयला ते आमकां पापासांच्या. बाप साहेबाच्या संकल्पा पासत आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांक जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. Sorgincha Papa, wondon tuka, sashtagi podu, no man korta, tu somogurku, arkandita, tu so sobdaiko, to yarasa. Tu somogurku arkandita, tu so sobdaiko toya rasa. ह्याचे नवीन सेराकुएलो आपणाक भुरग्याचे देणे मेळ्ळ्या पासत दिन वाचून 3 गरजांची सायबणी वरवीं देवाकार दिता. तशेंच बिस्मार्क आनी रिता फॉक्स देवाची देणी ओळखून दिन वाचणेन हे नवेन भेटयतात. तांचे बरोबर आमची मागणी आनी आमचे दिनवास हे मिसांतल्यान देवा मुखार आमी घालुया.
बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सव्वे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबा भयणीनो, देव आमकां आपले मोहिमेंत वांटो घेवंक आपयता आनी आमी जर देवाचे मोहिमेंत वांटो घेतल्या आमी जेजू बरोबर एक रावूंक आनी जेजू सांगातीच आमी बापाक एकठांय जावंक गरजेचें. आनी हाचीच शिकवण आज जेजू आमकां दिता तें आमी आयकतल्या. एकचार आमकां बोर दिता, एकचार आमकां कुशालकाय दिता आनी हीच कुशालकाय म्हळ्यार देवा सावन येता आनी देवूच आमकां हातूंतल्यान आमच्या जिविताचो अर्थ दिता. आमच्या जिवितांत जायते फावट आमी कुशाल जाल्या आनी कुशालकायेच्या घडयांनी आमी देवाक विवाक हाडला. असली आमची बरेपण आनी बऱ्यो घडयो ओळखून देवाकूच आमी सांतल्यान परतून दिन वाचुया आनी आमच्या उत्सुकतायेक लागून घडी देवाची बरेपणां आमचीच जैत म्हूण ओळखून आमी गर्विश्ट जाल्या आनी देवा मुखार कालती जावन आमची अनितीची आनी दुस्पोट कोट्टल्यो आमच्यो उत्सुकते देवा मुखार हाडूंक आमी चुकल्या. देवाचे बोगसणे मागून आमी बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, सगळ्या उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या सद्भाग्यान सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमया काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, तुजो पवित्र आत्मो आपले देणेनी आमकां भरूं. तांच्या बोडान तुका मानता तसलें नवें मन तो आमचे भितर रचूं आनी तुजी खुशी पाडूंक आमकां आयतींग करूं. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. धर्मदुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. दुसऱ्या दिसा सरदारान जुदेव लोक पावलूचेर कसलो आरोप घालतात तो सारको जाणा जावंक सोदतालो देखून पावलूक सोडूंक लायलो आनी मुखेल याज्ञिकांची आनी आख्खी महाधर्म सभेची जमात आपयली. उपरांत पावलूक हाडलो आनी तांचे मुखार उबो केलो. तांचे मदें एक पक्ष सादुकीचो आनी दुसरो फारिसेवांचो आसलो म्हूण जाणा जावन पावलून महाधर्म सभेक म्हणलें, बाबानो, हांव एक फारिसेव आनी फारिसेवांचो पूत. मेल्लीं पुनर्जीवन जातली म्हूण हांव बोरवासो दवरतां देखून म्हजी आज जोडटी जाता. अशें म्हणना फुडें फारिसेवा आनी सादुकी मदें वाद विवाद सुरू जालो आनी सभा दोन वांट्यांनी फुटली. पुनर्जीवनपण, देवदूत आनी आत्मे आसात म्हूण सादुकी सोत मानिनात, पूण फारिसेव तिनूय मानून घेतात. हाका लागून गडबड जाले आनी फारिसेवा मदें थोडे शास्त्री उबे रावन नेटान निशेध मारूंक लागले. ह्या मनशा सवें आमकां कांयच वायट मेळना. ताचे कडेन एक आत्मो वो एक देवदूत उलयला जाल्यार कोण जाणा. हुजोत अदिकूच वाडली आनी पावलूचे पिंजून कुडक्यान कुडके करतीत म्हूण भियोन सरदारान आपल्या शिपायांक धाडले आनी पावलूक तांचे मदलो बोळान काडून कोट्टांत व्हरतात म्हूण फर्मायलें. दुसरे राती
सोम्यान पावलूक दिश्टी पडून म्हणलें, गोट राव, तुवें म्हजे विशीं जेरुसल्यान साक्षी दिल्याय तशीच आतां रोमांतूय दिवंक जाय. देवाचें उतर हें, आमचो जबाब जातलो, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. सगळीं म्हणुया, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. सर्वेस्वराक तुमी सांगतात, सायबा, तूंच म्हजी दोन ग्रेस्तकाय, तुजे शिवाय आनीक कांयच म्हाका ना. सर्वेस्वरा, तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, म्हजें दारजणें तुजेच आदीन राखून दवरलाय. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. सर्वेस्पोर म्हाका बुद्ध दिता, देखून हांव तुका दिनवासतां. रातचे पर्यान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बुद्ध दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच हांव कदींच आलो ना. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो मुरगडटा. म्हजी कूड पर्यान सवस्तायेन सुस्त जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मदें सोडचो नाय आनी तुज्या विस्वाशी भक्तांक फोंडांत उरूंक दिवचो नाय. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची बोरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. उद्गाराक सगळीं बी रावया. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. जेजू म्हणटा, ती सगळीं एक जावं. तूं, बापा, म्हजें सवें आसाय आनी हांव तुजें सवें आसा. तेच भाशेन ती आमचें सवें एक जावं. आनी अशें तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण संवसार विस्वास दवरूं. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. जबाबा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. बापा, हांव मागणें करतां तें आमचेच पासत न्हय, तर आमच्या उतरां वरवीं म्हजेर विस्वास दवरतलीं तेंय मनशां पासत. तीं सगळीं एक जावं. तूं बापा म्हजें सवें आसाय आनी हांव तुजें सवें आसा, तेच भाशेन तीं आमचें सवें एक जावं. आनी अशें तुवें म्हाका पाठयलें म्हूण संवसार विस्वास दवरूं. जशीं आमी एक, तशीं तीं एक जावचे खातीर तुवें म्हाका दिल्याय ती मोहिमा हांवें तांकां दिल्या. हांव तांचें सवें आनी तूं म्हजें सवें, अशीं तीं सोपुरणेन एक जावं. आनी तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण आनी जसो तुवें म्हजो मोग केलाय तसोच तुवें तांचोय मोग केलाय म्हूण संवसार ओळखून घेवं. बापा, जंय हांव आसां थंय तुवें म्हाका दिल्याय तीं आसची म्हूण म्हजी कशी. आनी अशी तुवें म्हाका दिल्याय ती मोहिमा तांणी पळोवची, कित्याक संवसार रुचचे आदीं तुवें म्हजो मोग केलोय. प्रमाणीक बापा, संवसारान तुका ओळखून घेवंक ना, पूण हांवें तुका ओळखलो आनी तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण आनी ओळखलें. हांवें तांकां तुज्या नांवाची ओळख दिल्या आनी आजून दितलो. एपुरी तुवें म्हजो मोग केलाय आनी तोच मोग तांचे सवें आसतलो आनी हांवूय तांचे सवें आसतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. बाबा भयणीनो, आयचें शुभ वर्तमान आमकां केरीत भाशेन एकचारा विशीं आमकां शिकोवन दिता. आनी एकचार कसलो बिश्टीच एकठांय येवपाचो न्हय,
पूण एकठांय येवन कितें तरी ताचो फूड बगूंक आनी कसलो फूड जायचे शुभ वर्तमानान जे जेजून जेत्सामनीच्या मोड्यांत मागणे करून बापा लागीं मागलें तें जेजू अत्रेकता. जेजू बापा हातान आयिल्लो आनी बापाची मोहिमा बापाचो एकचार हो जेजूचो अणभव. आनी देखून जेजू मनशां मदीं आयलो तेन्ना जेजू मनशांकूय एकठांय करता. जेजू मनशांक एकठांय करता. मनशां एकामेकाच्या एकचारान रावूंक आनी हे एकचारा वरवींच तांणी बापाची मोहिमा अणभव. देखून जेजून आपल्या मागण्यांत म्हळें, बापा जसो तूं आनी हांव एक तशी तिवूय एक जावं. कित्याक एकचारांत ही बापाची मोहिमा, बापाचो खोल अणभव आनी बापाचें खोल आसणें ती अणभवतालीं आनी ह्या अणभवांत हे सगळीं क्रिस्ती पोरजां करीत भाशेन ह्या एकचारान वाडची आनी हो अणभव तांकां मेळचो हें जेजूचें मागणें. आनी जेन्ना जेजू पुनर्जीवन जालो तेन्ना जेजू ही पुनर्जीवनपणाची मोहिमा आपल्या शिसांक हाजीर करता. जेचे शीस हे पुनर्जीवनपणाचे मोहिमेंत आनी पुनर्जीवनपणाच्या स्वतांत मोहिमेवन जाल्ल्या जेजूक अणभवतात. जो बापातान आयलो आनी बापाची मोहिमा तांचे मेरेन पावली हें ओळखून ते परगट करतात. आनी पयल्या वाचपांत आमी आयकलां भाग्यून पावलो जेजूचें पुनर्जीवनपण परगट करता. ताका बडकुडींत घाला आनी सानेद्रीना मुखार ताका हाजीर केला. कित्याक तो क्रिस्ती भावाची स्वता दुसऱ्यांक परगडटालो आनी ती अणभव आपयतालो. ती म्हळ्यार जेजू पुनर्जीवन जाला म्हणटोच पुनर्जीवनपण आसा, देवदूत आसात, आत्मे आसात. आनी हाका लागून सानेद्रीना मुखार हाडलो तेन्ना जेजू खात्रेन आपणें कितें पावलू खात्रेन जें कितें आपणें परगटलां ताची शिकवण आनी ओळख तांकांय दिता. आनी तेन्ना हे सानेद्रीनाचे वांगडी थोडे सादुकी आसले, थोडे फारिजीव आसले, हांचे मदें तोंड टोपर आसता. कित्याक सादुकी म्हणटाले पुनर्जीवनपण ना, देवदूत म्हणटा ते नात, आत्मे म्हणटा ते नात. फारिजीव हें सगळें सत मानताले. आनी असले परिस्थितींत पावलूचेर खरें चाकांत पूण पावलू भियेना. कित्याक जेजू ताका सांगता, जेरुसलेमान जशें काळजीन तुवें म्हाका गोवायकी दिल्या तशी रोमांतूय तुवें म्हाका गोवायकी दिवंक जाय. म्हणटोच एकचाराचें काम, मोहिमा भुगपाचें, मोहिमेची ओळख दिवपाचें काम हें सोत आनी देवा वरवीं हें सोत घडून येता. आनी जेजूच हें घडूंक आपूण सदांच तुमचे मदीं आसा ही खात्री करता. देवाच्या एकचारांत रावूंक, देवाच्या एकचारांत भोगूंक देव आज आमकां आमंत्रण करता. आनी देवाच्या एकचारांत रावतले तेन्ना आमकां मनशाचो एकचार जाय. कित्याक मनशाच्या एकचारा विणी आमी देवाक अणभवूंक जायना. ही दोनूय देणी देवाच्या एकचाराची, मनशाच्या एकचाराची आमकां दी म्हूण. आनी जशी मारिया सदांच देवा एकचारान देवाच्या एकपणान जियेली तसलेंच एकपण तिचे मजतीन आमकांय फावो करूंक आमी मागुया. आमी गीत घेवया C32. Sorvespora deva svigar kor edenia soria diace I ber tu kamanta toshikor I metin gadau sokto kamche Yadnik povito tramontolo Butlo soria undiaco Amcendene koru pautolo Cristaci kudragon krasatso मोशे बाबा बुडीनो हे मोशांनी तुमचें बलिदान
सर्व पदवीदार देवा बापाक मानतो तसलें जाल्यार प्रमाण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोरा प्रसून जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बली वरवीं आमीच तुका सदां समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्वें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय बांदता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्व पदवीदारांनी शासनाच्या देवा सर्व कड्यांनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जिवन जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन स्वर्गात जोडलो. अशी ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पासकांच्या सदस्याच्या नदार उल्हास सगळो संवसार आनी सर्गींचो सर्व दोलबार नेरून तरी परगोडटात तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उंचर्गीन तुका सय सय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय. उंचर्गीन तुका सय सय. बापा खरोच पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जो तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कुस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोतलें. हे म्हज्या उगड्या साकुराक. आमी दुसरो उद्गार म्हणून बावरदाचो गूट परगटुया. सुमया जेजू आमी उंडो खाता आनी कालचिंतलें पियेता तितलीय पावटी तूं वैभवान येसूर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी गुणास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूचे कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बागेवन धरून दिता आनी स्वरूप काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना. आमेन.
जेजू आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनात धरून तांणी शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन आमी बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र सा, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां ताळणे पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितान सोंस्काय आमकां दी, सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकांची उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रतिमोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडलेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडलेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजे कूड आनी रोगत आमच्याक बेताव ती आमचेर झोडटी आनी कास साडीन आसा, पूण तुजेच काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती. शिडीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सौम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोडीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगा तिगा जाणां मोदे कोरें सांगता तुया वासा. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगा तिगा जाणां मोदे कोरें सांगता तुया आसा.
प्रार्थुया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, स्वर्गात गेल्ल्या पूण गोव उडयाच्या आनी दाका सोऱ्याच्या रुपान आमचे खाण पिवण जाल्ल्या तुज्या पुताक आमी घेतला. ताचे वरवीं सुर्गींचे जाणवेन आमी बरो आनी आमकां नवो जीव आनी गोठाय मेळू अशें पवित्र आत्म्याची सगळीं देणी सुभानपणान घेवच्याक आमी आयती जावं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. फाल्यां शुक्रार फाल्यां सकाळीं 7 वरांचेर आमी पवित्र संस्काराची भोजन करतल्या. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. नोबेलांचे मागणे. काकुतीवंत माये, देवा माये, विस्वासान बरोवन आमी तुजीं भुरगीं तुज्या पांयाशी येता आनी आमच्यो गरजो तुका उगडाप्यो कोत्ता. 3 गरजांची सायबीण म्हूण आमच्या पुर्वजांनी तुका सदांच पाचारल्या, पूण आमकां ह्या संवसारांतलें पयण कोत्ताना कितल्योच गरजो आसात, आत्मीक तश्यो संवसारीक. ह्यो सगल्यो गरजो तुका बऱ्यो थाव्यो आसात. देखून आमी तुजे लागीं विनंती कोत्ता. काकुतीवंत माये, आमचेर तुजी दयाळ मायाळ दिश्ट घाल. आमच्या गरजांक तुंपा. जोणेकल्यान आपापल्यो गरजो सायबिणींक सांगच्यो. काकुतीवंत माये, आमचो भावार्थ, बोरवांसो आनी मोग हे 300 गूण आमच्या जिवितांत घट कर. हे 300 गूण तुज्या जिवितान एकदमूच परजळटालेत. तूं जावन आसली पयली भावार्थी आनी देखून तुज्या पुत्राचेर तुजो विस्वास आसलो आनी ताचें उतर तूं पाळटाली. तुज्या पुत्राच्या उतरांचेर तुजो बोरवोसो आसलो आनी देखून ताचेर पातयेवन तुजी येताली आनी तुज्या पुत्राचो पाटलाव कोत्ताली. आनी शेकी तुज्या जिवितांत देवाचो आनी तुज्या पुत्राचो मोग जायतो परजोडलो आनी ह्या देव मोगान तूं सदांच लासताली आनी ह्याच मोगान तूं आतां स्वर्गाचें सूख भोगूंक पावली. पेल्याचो मोग करूंक आमकां शिकय. तुज्याच पुत्रान आमकां सांगलोलें आसा, पेल्याचो मोग कोत्तात ती देवाचोय मोग कोत्तात. अशें तर जेजू तुज्या पुत्राचीं उतरां आमच्या जिवितांत साकार जावं. तुजेर विस्वास दवरतल्यांक तूं सदांच पावताय म्हूण आमकां खात्री आसा. ह्याच विस्वासान आमी तुज्या फुड्यान दिमी मागता आनी मागलेल्या गरजांक पावतली म्हूण आशेन रावता. आमेन. 3 गरजांचे सायबिणी. आमचे बसून माग. नमान मेरे कृपेन बोलिले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयांका दी विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. 3 गरजांचे सायबिणी. आमचे बसून माग. नमान मेरे कृपेन बोलिले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयांका दी विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. 3 गरजांचे सायबिणी. आमचे बसून माग. नमान मेरे कृपेन बोलिले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयांका दी विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Noma, Noma, Rani, Kaklutice, Mai, Tu unske, Amche
जीवी अमृताने विसो तीन गोरसांचे सायमिनी ओतोय तुझे कुर्बे देनी बावार्थ बोरवा समोग तुदी बोरमाई सुशी गुणानी तीन गोरसांचे सायमिनी ओतोय तुझे कुर्बे देनी बावार्थ बोरवा